कीर्तन 140. नश्ट्यांच्या पासांतली सुटका मेळचे खातीर प्रार्थन. खोट्या मनशांच्या हातांतलो सर्वेस्परा म्हाका निवार, जुलुमी मनशांच्या हातांतलो म्हाका राख. आपल्या काळजांत वायट करूंक ते येवजितात, दिसान दीस झुजा ते साळयतात. सोरपाच्या जिबा भाशेन आसात तांकां पाजलेल्यो जिबो, तांच्या वोंटा फाटल्यान आसा नगाचें वीख. नश्ट्या मनशांच्या हातांतलो सर्वेस्परा म्हाका निवार, जुलुमी मनशाच्या हातांतलो म्हाका राख. म्हाका धरणीर शेवटूंक ते येवजितात. गर्वी मनीस म्हाका सोरया पास मानतात, नश्टे मनीस म्हाका सामडावंक जाळ विस्तारायतात. म्हाका धरूंक रस्त्या देगेर सांपळो दवरतात. सर्वेस्पराक हांव सांगता, तूं म्हजो देव, म्हजे विनवण्याच्या ताळ्याक सर्वेस्परा कान दी. सर्वेस्परा म्हज्या धन्या, म्हज्या बळवंत आधारा, झुजाच्या दिसा तूं म्हजी तकली राखताय. सर्वेस्परा नश्ट्या मनशांच्यो येवजण्यो सुफळ करिनाका, तांच्यो मान्यो शेवटाक पावोवंक दिनाका. म्हाका वेडो घालून आसात ते तकली उखलिना जावं, तांच्या वोंटाची विकाटाय तांच्याच माथ्यार पडूं. इंग्ल्यांचो पावस तांचेर देंवूं, तांणी परतून केदींच उठानाशे फोंडांत ते शेवटूं. निंदकाक देशांत थारो मेळना जावं, जुलुमी मनशाचो नास जायसर वायट ताचे फाटीक लागूं. सर्वेस्पर दुबळ्यांचो पक्ष घेतलो, गरिबाक तो नीत करून दितलो, हें हांव जाणा. नितीवंत मनशां तुज्या नांवांची स्तुती करतालीं, प्रामाणीक मनशां तुजे मुखार वस्ती करतालीं. आमेन.